तुम्ही हिंदू म्हणतात, म्हाका दाखोवन दिवपाक बारीक समाजाचो लोक थंय बसला, त्यांचे बरोबर हो साधू आसात. हांव एसी बसना, हांव बरी बरी गाडी घेवन भोंवना, प्लॅनांनी भोंवना, मागे ओमनी आहा, खटारी पत्र बी केला, तितकें घेवन त्यांचे फुडें येता. आनी कोणा तेणी सांगचे म्हाका एक च्या सुद्दां पिलो काय म्हूण कोणाक घेवचो ना. जेन्ना देवान थंय वाटेश्वरान कौल दिल्लो तेन्ना सगळे आशिल्ले साक्षात. तेन्नाच्यान हांव तेंचे बरोबर आसा आनी जो पर्यंत तांकां थंयच्यान काडचो ना तो पर्यंत आसतलो. आमी गणपती बी जाणा, आमी कलाकार न्ही, हा साधू केन्ना कलाकार आसना, लक्षांत दवरा. आतां सगळ्यो कला भायर सरतल्यो, गोंयकारां मुखार येतल्यो, कोणी कोणाक परमिशन दिलां आनी खंयची कोण धर्माचे खरे रक्षक कोण हे दाखयतलो म्हळ्यार दाखयतलो. आनी ते जुनाच्या म्हागेली वाडदिवस जावची पयलीं दाखयतलो. बरोबर, आमी थंयच उद्गार काडलेले. हांव पाशिबल म्हणटा येना. सुरेश्वराक सोडून हें पळयलां तो त्या दिसा तेणें योग ह्या पळय ते सगळे एकठांय ह्या पळय ते दाखयले. रामाचेर वचोंक ना, आयज तेजेरूच सेंटिमेंट जाता म्हणून हें म्हाका वचपाचें हें दिसता. आमचें काय आमी हें करिना, केन्ना आमच्या तोंडांतली उतरां भायर येता. आमचे फुडें योग घेवचें तुमचो धर्माच्या मनशाचेर तुमी सेंटिमेंट आनी उरलां कितें. इट इज हें दाखयता पोलरायजेशन करून. इट इज अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स. रिलिजन म्हाका तरी आयज दिसता की हे आमचे साधू महाराज ॲक्च्युली ते पोलिसांनी 100 फावटी विचार करपाक जाय आसलें. हेका आपयता आसतना आतां आमचे सेंटिमेंट्स, हांव हिंदू कट्टर हिंदू सांगपाची गरज ना. आनी हे जे कोण आयज उलयतात न्हू हिंदू करून, आपूण खंयच्याच हिंदूक मरे हे बीजेपी सरकारा कडल्यान आमकां तेंचे कडल्यान सर्टिफिकेट नाका. पूण हांव एक सांगू करता ते गोंयकाराक, सबका मालीक एक हो एकूच आसा. आनी आतां जे हिंदू जे म्हणटात न्ही, हांव 2014च्या पयलींचो हिंदू. आतां 2014 उपरांत जे आतां हिंदू तयार जाल्यात, नवे तयार जाला, आपूण हिंदू म्हणून सांगपाक. तेन्ना आयज आमचो भाव हो उलयलो अखंडाचेर, अखंडार देव जे आमचे देवूळ मोडटाले, तेन्ना हे हिंदू जे आमचे साधू महाराज म्हटले तेन्ना हिंदू खंय आसले म्हणून, तेन्ना प्रमोद सावंत खंय आसलो. तेन्ना आतां बाकीचे जे कोण आहा न्हू एकट्याक शॉक लागत आसा, एकट्याक ब्लॉकेज येत आसा, हे तुमकां खबर आसा. आनी आमी जाणा की गोवा आमची गोमंत भूमी जी आहा न्हू ती देवाची भूमी. ही देवाची भूमी. हांगा सगळे लोक बरे आमचे क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव आमी एकठांय रावतात. पूण आमकां भारतीय जनता पार्टी कडल्यान सांगपाची गरज ना. 2014च्या उपरांत हिंदू जे तयार जाले न्ही तेच्या पयलीं पासून आमी हिंदू आसा. आमकां तुमचे कडल्यान काय सांगपाचें ना. आमचे सेंटिमेंट हर्ट जाल्या. आतांचे कोण जे सांगतात न्ही हे आतां साधू महाराजाक हांगा आपयला न्ही, आतां कोणाचे सेंटिमेंट हर्ट जाला हे आमकां गोमंतकाचे लोकांक कळपाक जाय. आनी जे कोण भायल्यान येवन हांगा येवन व्हडले सांगतात आमकां गोंयच्या देवा बद्दल आनी बाणावलीच्या लोकांक जे सांगतात तुमी हांगाच्यान खाली करून वचा म्हणून सांगता न्ही, तांकां हांव स्पश्टपणे सांगता, बाणावलीचे भाव आमचे आनी गोंयचे भाव आमी तेंच्या फाटल्यान आसतले. आनी काल सकाळचो येवन तो कोण तरी भाशण दिता, कोणचे म्हाका तें नांव खबर ना, तो शाह म्हणून कोण तरी सांगता जा तेका हांव सांगू करता, तुका गोंयांत तुमची कोंकणी शिकलेली आहा न्ही, आमची पयली कोंकणी उलोवपाक सारकी शिक तूं. कित्याक लागून तूं भायरसून येवन बाणावलीच्या भावांक भयणीक आमच्या तूं भायर सांगता तूं कोण रे, येदो व्हडलो जावन गेलो, तूं कोण रे. हांव तुका स्पश्टपणे सांगता, आमी गोंयचे लोक, बाणावली हे आमचे, बिचोली आमचे, सांखळे आमचे, सगळे आमचे. हांगा आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर हांव रिक्वेस्ट करता, हे आमच्या भितर भारतीय जनता पार्टी सरकारची फूट घालपाचो प्रयत्न करता न्ही, सगळे क्रिस्तांव भाव जे हांव तांकां सांगता, तुमकां परत उगडास करता, हे प्रमोद सावंताक विचारा, आमची क्रिस्तांव भावाची मुस्लीम भावाची हेच्या फुडें तुका मतां जाय म्हणून काय सांग म्हणून तेणी आतां इलेक्शन रिग्यूंग घेता. एका मरे हे ना धाडगर हे ना, आपूण येतलो म्हणून. हांव आयज सगळे बिचोलच्या भावांक आनी हांगाले 70च्या लोकांक उलो करता की हे भाव जे आमचे मिरा आतां हांगा सर्वणा जे एकठांय जाल्ले आसा तेतून हो आमचो येयल्लो व्हडलो मनीस येयल्लो, तेजे एक्चुअली आमी पांया पडपाक जाय, अशें पांया पडपाक जाय की बाबा येदो व्हडलो मनीस हांगा येवन उबो रावता. आतां आमचे हिंदू खंय गेले, आतां हिंदू खत्रेमी आसा, आतां आमचे हिंदू खत्रेमी आसा, ते आतां बाकीचे हिंदू खंय गेले, हांगा कोण हिंदू ना. आनी हे बाकीचे थोडेच लोक आहा ते गरीब लोक आहा तेंच्या फाटल्यान तुमी नारे भावान म्हज्या या तांकां तुमी एकठांय करात आनी तेंच्या फाटल्यान रावात. आनी हो जो कोणाचो प्रोजेक्ट आहा तेकाच लागून बाबडो येयल्लो आसा. आनी अदे व्हडल्या मनशाक पुलीस स्टेशनाचेर हाडा म्हणजे ते प्रमोद सावंताक लज. आनी तुमकां एड्रेस ना सरकार आतां हेजें नांव खबर ना. अरे प्रमोद सावंत गोंयांत कितले आसतले रे, कितले प्रमोद सावंत आसतले, विश्वजीत राणे कितके तरी आसतले, हे कितके तरी मनीस नांवान आसतले. पूण अशा नांवाचे मनीस जे आसा आयडेंटिफाय पयलीं करात. आनी हेणी कितें म्हटलें जाल्यार सांगात तुमी कितें म्हटलें, तेणी हेजें काम केलेलें न्हय हिंदू मुस्लीम कॅथलीक गोंय कांय ना. तो बरोबरी काबळेश्वर ते आमचो अखंडार काडटना थंय आसलो आनी हांव थंय पावल्लो आनी हांवें पळयलें ताणें कितें केलां तें. पूण हांव कितें म्हणटा, आमच्या गोंयांत आतां कितें जालां, डायवर्शन टॅक्टीक चल्ल्या, इलेक्शन लागीं पावला, 39A ते खंय भाशेन स्क्रॅप करूंक सोदिनात. पूण तांचेर इतलो प्रेशर आयले म्हण ते कोणाचेर फॉल्स केसी घालून ते डायवर्ट करूंक सोदतात. सो बाबाक तांच्यांनी इतलें दुखयलां एंड आमची युनिटी आहा ती आमचे मनशापण आसूंक जाय पयलें मोस्ट इम्पॉर्टंट. ती युनिटी आसूं जाल्यार आमी फुडें तो म्हजो एक अपील आमच्या सगळे गोंयकारांक आनी चडशे आमचे यूथ आमच्यो बायलो आमचे सगळीं तांच्यांनी आतां चिंतूंक जाय. आतां इलेक्शन आसा, आय थिंक बाय डिसेंबर इलेक्शन जातलेंच. ओके, आनी हे डायवर्शन टॅक्टिक्स चलतात ते बंद उडोवंक जाय. आनी आतां ते रिलिजनाचेर ते आतां पळय हिंदू मध्ये स्पीड घालूंक सोदतात आनी विच इज नॉट रायट, टोटली रॉंग. तो मनशापण धरून आमी चिंतूंक जाय आनी बरें हातून खोसियासान नव्या मनशांक हाडूंक जाय. माय अपील इज ऑलवेज बीन टू गेट न्यू पीपल, गेट 40 न्यू कॅन्डिडेट्स इलेक्टेड. कितें ऑपोजिशन ऑल्सो इज हँड इन ग्लव 100%. आनी ऑपोजिशन दाखयना पूण कांयच करिना. सो आय एम व्हेरी सॅड बिकॉज दे हॅव डन दिस टू नागा साधू एंड दे हर्ट द सेंटिमेंट्स ऑफ ऑल गोवन्स. दॅट्स हाव वी ऑल टुगेदर फॉर दिस.